नमस्कार. हांव विश्वनाथ गावस, विभागीय कृषी अधिकारी वाळपय 70. तर आमी पळयता की अंदूचो जो काजूचो सीजन जो आसा न्ही, तो सद्या फ्लावरींग जे आसा तें बरें जाल्लें आसा आणि वातावरण सुद्दां जे आसा तें बरें आसा की थंडी जी आसा फाटल्या काही वर्सां पयलीं जशी पडलेली तशी थंडी आतां पडपाक लागल्या. फाटल्या 20 दीस सुमार बरी थंडी पडलेली आसा आणि दिसाचे बरे वत येता, जेणे करून जे फेवरेबल कंडिशन आसा हे काजू, आंबे, फणस आणि बाकीचे ट्रॉपिकल फ्रुट्स आसात न्ही तेज्या खातीर आतां पर्यंत बरें जावन आसा. तर परतून कितें जाल्लें आहा की अंदूचें वातावरण काजू खातीर बरें असल्या कारणान पीक बरें येतलें अशी आशा आसा. आणि कितें जातलें की GI टॅग केल्या कारणान फाटल्या 3 वर्सां जालीं की आमची माननीय आमदार आसा डॉ. देविया राणे मॅडमीन इनिशिएटीव घेवन काजू फेस्टिवल केल्या कारणान अवेअरनेस जो जाल्लो आसा काजू, गोंयच्या काजूचो आणि मुट्ट्याचो, आणि इवन GI टॅग जे करून तिणें खुबसो प्रयत्न करून केल्ले आसा. सो तेका लागून फुडें भरपूर स्कोप आसा मुट्ट्या खातीर, इवन काजू फेणी करपा खातीर आणि शेतकारांची जी पिकावळ आसा किंवा इन्कम आसा तितून भर घालपा खातीर निश्चितच तांकां फायदो जातलो अशें म्हाका दिसता. त्या भायर आमचे जे लोक आसात किंवा शेतकार आसात हे 70 ते 80% लोक आसा हे शेतीचेर डिपेंड आहा, म्हणजे काजूचेर डिपेंड आहा. आणि जर पीक व्यवस्थित आयलें जाल्यार तांकां निश्चितच फायदो जातलो आणि तांच्या इन्कमान चडांत चड भर पडटली. The voice for coin.